तो होल एंड सोल आसलो कोण ना कोण कितें जातालें तें ताका आतां म्हाका सीएमान काडलो आनी आतां संजिताच्या हातीन दिवन म्हाका कितें बरें चलता. ना पण फाटल्या दिसांनी आमी पळयलें सर, जे रस्ते थोडे जालेले ते देखून पत्ते खडले, कितें ती पायपलायन सारकी जावंक ना कितें? No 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 no, it was reinstated because there was something in what was it? It was for that G20. G20. ना पण आतां देखून ते जे रस्ते पळय हिंगा देखून पळयत जाल्यार फाटीं जे रस्ते कितें केल्ले ते पत्ते पडले. Because there no proper planning. हिंगा कितें जाता, तुमी पयलें पळोवंक जाय who are the like आतां काँग्रेसान ऑफिस बेरर्स आनी एक्झिक्युटीव कशें आहा तशें who are the directors of the smart city. They should not struck their this thing. So कितले म्हयने लागतले सर? पळय, स्मार्ट सिटी आतां मिटींग आपयलें न्हू, ते एक एजेंडा धाडटा, हे 1 2 3 4 7, तो एजेंडा जाल्यार मागीर तूं मागीर वाचता घरा कडेन. You must be well prepared Baba that I don't want this. So when you come in the meeting you have to object, you have to send a dissenting note. Okay okay. कमलें न्हू? खंयच्या डायरेक्टरान कितें केलां ताका म्हाका अशें कांय I don't name anybody. बरोबर. The board of directors are also equally responsible for it, no? So अशें कांय जायना म्हणटा तूं? कशें जाता तूं नको, तूं जाणा म्हणून सगळें. ना अशें आमी आमी खंय आमी भितर कांय आसना. खुबदां अशें घरा कडेन पळोवंक वयतना खुबश्या लोकांनी कंप्लेन केली की आमच्यो ह्यो ह्यो कामां कशें सारकें करूंकच ना म्हणून, हें कांय कन्सिडर करूंक ना कोणाचें. कित्याक जालें, समज contract what I am seeing now, contract पळय एकाक दिता न्हू, तो सबलेट करता आनी तो दुसरो आनी सबलेट करता contract. So sublet into sublet जाता. हय. मागीर हितून काम सारकें खंयचें जातलें तर? कशें जातलें, जायना. सर ते म्हणटा की 2-3 म्हयने म्हणटा, बट अशें दिसना कारण 18 जून रोड आसा, डीबी रोड आसा, मेन रोड आसा, हे सगळे मेजर रोड करपाचे आसा. तेमी करूंक जाय because March is a dead end न्हू दीस इयर डेडलायन. जातले सर इतले fast? Only God can tell you. पूण सुरेन बाब इतलो सिनियर तुमी कावन्सिलर मेयर जावन गेले, तुमी कशें उगी आहा कितें तुमी तुमचे सजेशनां बा दिना? पळय, शाणे लोक सदां ओगी रावता. आतां शाणो म्हणून ओगी रावता? हय. आनी हांव ओगी रावता म्हणून खूब मिस्टेकी जाल्या. आतां जावचो तूं म्हाका दाखय पणजे कितें जालां तें. ना पण आतां कितलो तेंप तूं शाणो म्हणून ओगी रावतलो? राव मरे मातसो. I will come out at the right time and tell you exactly what is what. Because आनी थोड्या तेंपान इलेक्शनान वयतलो तुमी मागीर. राव रे मातसो. I will tell you exactly. I will call you for a press conference over dinner. त्या मिसळ शाणेपणान उगी रावतलो. हय. गमलें न्हू? Okay. Nothing is at over. Over. अभी पिक्चर आखी अभी बाकी आहे तुम्ही म्हणता. सिर्फ ट्रेलर आहे, पिक्चर का? ओके सर, आयज एक्झिक्युटीव मिटींग जाली, तुमी प्रेझेंट आसले, तेचेर कितें? ना ते आजून चालू आसा. आमचे घरा कडेन सायबीण माई येवपाची आहा म्हणून हांव मातसो. ना पण तुवें तुजे प्रश्न कितें विचार मांडले आसतले न्हू? ना हांवें म्हाजे कांय विचार मारूंक ना. तुजे कांय विचार बा कांय ना तशें मांडपाचे? म्हाजे कडेन आनी खूब सिनियर लोक उलयता. तूं सिनियर न्हू, तुजे विचार कांय ना? म्हाजे विचार हांव टायमार दिता तुका. सर तुमी खंय रागार दिसले 2 वर्सांनी मिटींग आपयलें म्हणून? It is correct, सगळे रागार आसा. 2 वर्सां मिटींग आपयलें. 2 वर्सांनी meeting? Okay sir, thank you. Okay, thank you.